नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. भाजपा उमेदवार श्रीपाद नायक आनी पल्लवी धेपो हांणी आज उमेदवारी अर्ज भरले. आयज सावन राज्यांतल्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी जल पखावडा कार्यावळी सुरू. राज्यांत आनी देशांत अंदू पावसाचें सरासरी प्रमाण बरें आसतलें वेधशाळेची माहिती. पयलो रणजी क्रिकेट खेळगडो सुभाष कंगराळकर संवसाराक अंतरले. आतां पुराय खबरो. भाजपाचे लोकसभेचे उमेदवार केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक आनी दक्षिण गोंयचे उमेदवार पल्लवी धेपो हांणी आयज सकाळीं उमेदवारी अर्ज सादर केले. केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांणी पणजे जिल्लोधिकारी कार्यालयांत जाल्यार पल्लवी धेपो हांणी मडगांव जिल्लोधिकारी कार्यालयांत उमेदवारी अर्ज सादर केलो. उमेदवारी अर्ज सादर करतना दोनी कडेन मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, मंत्री, भाजपा आमदार तशेंच कार्यकर्ते हजर आशिल्ले. सबका साथ सबका विकास ह्या धोरणा वरवीं भाजपान उदरगत केल्या. संविधानाचेर घालो घातिल्ल्याचें सांगून काँग्रेस आनी विरोधक फटोवपाक लागल्यात अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी भाजपाच्या दक्षिण गोंय लोकसभा उमेदवार पल्लवी धेपो हांची उमेदवारी सादर करचे पयलीं कार्यकर्त्यां कडेन संवाद सादतना काँग्रेसीचेर टिका केली. डॉ बाबासाहेब आंबेडकर हांणी जें संविधान भारताक दिलां तें आमचे खातीर प्राधान्य जावन आसा. चंद्र आनी सूर्य जो मेरेन आसा तो मेरेन हें संविधान कायम उरतलें. अल्पसंख्यांकांक भेकडावपा खातीर संविधान बदलतले म्हणून चुकीचें सांगू नाकात. काँग्रेसीन सदांच जाती आनी धर्माच्या नांवा खाला प्रचार केला, मतां मागल्यात. भाजपाक जाती धर्माचेर मतां मागपाची गरज ना अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळें. काँग्रेसीची 60 वर्सां आनी मोदी सरकारची 10 वर्सां हाची तुळा केल्यार उदरगतीची कामां मोदी हांच्या कार्यकाळांत चड जाल्ल्याचें दिसून येता अशें मुखेलमंत्र्यांनी मुखार म्हळें. आयज सावन राज्यांतल्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी जल पखावडा कार्यावळी सुरू जाल्यात. दर वर्सा 16 ते 30 एप्रील अशे 15 दीस उदक पंदरस म्हणून मनयतात. कुटी फोंडेच्या श्री अमे उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे विद्यार्थी आनी शिक्षकांनी आयज केरी विजयदुर्गा तळ्याच्या वाठाराक भेट दिली. आमच्या जाण्टेल्यांनी उदकाच्या संवर्धनाची केल्ली शास्त्रीय रचणूक अजून मेरेन कितली प्रभावी आसा ते प्राचार्य सुभाष जाण हांणी ह्या वेळार सांगलें. विद्यार्थी आनी शिक्षक 140 जाण हे अभ्यास भोंवडेंत वांटेकार जाले. मजगतीं राज्यांतल्या सगळ्या शाळांनी जलशक्ती अभियाना खाला उदकाचें संवर्धन ह्या विशयाचेर कार्यावळी आंखच्यो अशें समग्र शिक्षा विभागाच्या प्रकल्प संचालकांनी कळीत केलां. ही उदका पंदरस दर वर्सा मनयतात. सगळ्या शाळांनी, शिक्षणीक संस्थांनी, विद्यार्थी, शिक्षक आनी पालक समित्यांनी ह्या कार्यावळींत सक्रीय सहभाग घेवचो अशें समग्र शिक्षा अभियानाचे प्रकल्प संचालक डॉ शंभू घाडी हांणी कळीत केलां. जलशक्ती अभियाना अंतर्गत पावसाचें उदक सांठयात ही मोहीम 22 मार्च 2021 दिसा सुरू जाल्ली. पावसाच्या उदकाची नोंदणी, उदक संवर्धन, उदकाची मेजणी, ताचो जिओ टॅगिंग आनी सगळ्या उदका स्रोताची म्हायती एकठांय करपाचेर ही मोहीम लक्ष केंद्रीत करता. उदका संवर्धनाची शास्त्रीय येवजण तयार करप, सगळ्या जिल्ह्यांनी जलशक्ती केंद्रां स्थापन करप, सघन रानां तयार करप आनी जागृताय निर्माण करप ह्या उद्देशा खातीर ह्या मोहिमे खाला वावर जाता. केंद्र सरकाराच्या सहकार मंत्रालया अंतर्गत राष्ट्रीय सहकार विकास महामंडळाचो क्षेत्रीय उत्कृश्टता पुरस्कार सेवा संस्था विभागात 2023 वर्सा खातीरचो तिसवाडी तालुक्यांतल्या मेर्शी सहकारी विविध कार्यकारी सेवा संस्थेक फावो जाला. 14 तारखेक मंत्री सुभाष शिरोडकर हांचे हस्तुकीं हो पुरस्कार भेटयले. पुरस्कार मेळिल्ल्या खातीर संस्थेचे अध्यक्ष कृष्णा कुडणेकार हांणी भागधारकांक, काम करप्यांक आनी सहकारी संचालक हांचे उपकार ठेयले. मजगती चिखली ग्रामपंचायत आनी रिस्पॉन्सिबल अर्थ फाउंडेशन हांच्या जोडपालवान चिखली पंचायतींतल्या 3 गृहनिर्माण सोसायटींक घनकयर व्यवस्थापन नियम 2016 आनी नाविन्यपूर्ण कोयर व्यवस्थापन पद्दतीचो वापर केल्ल्या खातीर पुरस्कार भेटयले. ह्या सोसायट्यांनी कोयर व्हरपाक येवपाची वाट पळयनासतना सोसायटीच्या वाठारांतूच कोयर सांठोवन ताचें विलगीकरण केंद्र उबारपाची स्वता जापसालदारकी घेतल्या. अशें करून ह्या सोसायटींनी देख घालून दिल्या. कोयर सांठवण आनी विलगीकरण करून सोसायटीत सुरक्षा वाडोवपा वांगडाच स्वच्छता, पर्यावरण संवर्धन आनी सामुदायिक सहभागाक उर्बा दिल्या. येवपी पिळग्यांचो फुडार आनी हरीत फुडार तयार करचो असोच जातलो अशें सरपंच कमलाप्रसाद यादव हांणी म्हळां. म्हापशेच्या फामाद मिलाग्रीस सायबिणीचे फेस्त समारा व्हडा भक्तिभावान मनयलें. ह्या फेस्ताक गोंयचे आनी गोंया भायले लोक व्हडा संख्येन हजर आशिल्ले. फेस्ता वेळार मिलाग्रीस सायबीण आनी तिच्या हांडीर आशिल्ल्या बाळक जेजूक भक्त तेल, फुलां आनी मेणवाती ओंपतात. हे वेळार केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक आनी उपसभापती जोशुआ डिसोजा हांणी इगर्जेक भेट दिवन सायबिणीच्या मुर्तीर तेल अर्पण केलें. फेस्ता निमतान सेंट जेरोम इगर्जेंत फांतोडेर सावन प्रार्थना दवरिल्ल्यो. सकाळीं 10 वरांचेर धर्मगुरू फादर लिओनार्डो मोरायश हांच्या मार्गदर्शना खाला मुखेल प्रार्थना जाली. हे वेळार सहाय्यक धर्मगुरू फादर सावियो पिंटो आनी फादर आगुस्तीन आल्फोन्सो हजर आशिल्ले. फोंडेच्या श्री शारदा ग्रंथ प्रसारक संस्थे वतीन बायला रोग तज्ञ डॉ रेखा दुबाशी हांच्या पाळी आनी बरेच काही ह्या बायलांच्या भलायके विशयीच्या लेखासंग्रहाचो पुस्तक प्रकाशन सुवाळो जालो. हे वेळार मुखेल सोयरे म्हणून डॉ केदार पडते, मानाचे सोयरे म्हणून डॉ शेखर साळकार, बरोवपी डॉ रेवा दुबाशी, डॉ सर्वेश दुबाशी हजर आशिल्ले. आयची बदललेली जीवनशैली, चुकीचो आहार आनी हेर कांय कारणांक लागून पयलींच्या तुळनेत चलयांक मासीक पाळी कमी वयात येवपाचें प्रमाण वाडलां.
मासिक पाळी ही सैमिक गोष्ट, त्याविषयी चलयांनी आणि त्यांच्या पालकांनी गोंधळून वचचे न्हय. हे विशीं पालकांनी चलयांक योग्य पद्दतीन समजावन सांगप आनी ते दिश्ट्या तांकां तयार करप गरजेचें आसा, अशें ह्या वेळार उलयतना डॉ. केदार फडते हांणी म्हळें. चलयांक मासीक पाळी आयल्या उपरांत तांकां बरो आहार दिवपाचेर भर दिवचो, तशींच बरीं पुस्तकां वाचपाक दिवची, संगीत आयकुपाची संवय लावची. बदलत्या जिवनशैलीक लागून आनी हेर कांय कारणांक लागून आयज 30% जोडप्यांक भुरगीं जायनात ही चिंतेची गजाल, अशें डॉ. केदार हांणी म्हळें. पुस्तकांतल्यान आपणे खूब जाणांचे आभार मानल्यात. ह्या पुस्तका वरवीं मासीक पाळी ही सर्वसामान्य गजाल आनी नैसर्गिक क्रिया ही गजाल सगळ्या मेरेन पावोवपाचो यत्न केला. देखून हाचे कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन बदलूंक जाय आनी दादल्यांनी ताका साथ दिवपाक जाय, अशें बरोवपी डॉ. एवा दुबाशी हांणी सांगलें. आयज राज्यांत व्हडा प्रमाणांत स्तनाचो काक्रप जाता आनी हेर काकरांची दुयेंसां वाडल्यात. बायलांनी आपल्या भलायके विशीं जागृत रावन वेळेर तपासणी करून निदान बेगीन जालें तर सहज काकरा आड जिखूं येता. बायलांनी भुरग्यांक स्तनपान दिल्लें, योग्य वेळांत लग्न केलें तर काकराचें प्रमाण कमी जाता, अशें ह्या वेळार उलयतना डॉ. शेखर साळकार हांणी म्हळें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. महाराष्ट्र आनी कर्नाटक ह्या राज्यांतले बरेच लोक गोंयांत उद्देगीक तशेंच वेवसायीक आस्थापनांनी नोकरी करतात. ह्या कामगारांक 26 एप्रिलाक जावपी मतदानाच्या दुसऱ्या पावण्यात आपल्या राज्यांत वचून मतदान करप शक्य जावचें म्हूण सरकारान सुटी जाहीर केल्या. ह्या विशींची अधिसुचोवणी सरकारान जारी केल्या. इतल्या मजगतीं 7 मेक गोंयांत लोकसभे खातीर मतदान जातलें. ह्या दिसा लेगीत सरकारान पगारी सुटी जाहीर केल्या. रणजी करंडक क्रिकेट सर्तींत पयलो खेळ खेळिल्ले गोंयच्या पंगडाचे सलग 28 खेळांत कर्णधार म्हणून वावुरलेले फलंदाज तशेंच निवृत्ती उपरांत वेवस्थापक म्हणून, निवड समितीचे सदस्य म्हणून वेगवेगळ्या पदांचेर काम करपी आनी चौगुले क्लबा खातीर खेळिल्ले दिग्गज खेळगडे सुभाष कंगराळकर हे 71 वर्सां पिरायेच्या काळजाच्या आताकाच्या दुयेंसान संवसाराक अंतरले. कांय कौटुंबीक समारंभाक बेळगांवां गेल्ले कडेन तांकां काळजाचो आताक आयलो. तांच्या मरणाचेर गोवा क्रिकेट असोसिएशन म्हळ्यार GCAन खर दुख्ख प्रगटायलां. तिसवाडी तालुका आंतरशालेय क्रिकेट सर्तींत कुजिराच्या मुष्टिफंड विद्यालयान कांपालार जाल्ल्या खेळांत पणजेच्या डॉन बॉस्को विद्यालयाक हारयले. 20 षटकांच्या निमण्या फेरयेंत डॉन बॉस्कोन पयली फलंदाजी करून 119 धांवड्यो केल्यो. तेन्ना मुष्टिफंडान 19 षटकांत 7 गडे राखून 120 धांवड्यो पुराय केल्यो. मजगतीं स्पार्कलिंग स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब गोवा, टेनिस बॉल क्रिकेट असोसिएशन आनी गोंय खेळा प्राधिकरणाच्या जोड पालवान घेतिल्ल्या 4थ्या गोंय पांवड्यावेल्या 14 वर्सां सकयल्या टेनिस बॉल क्रिकेट सर्तींत चलयांच्या गटांत माशेलाच्या श्री शारदा इंग्लीश हायस्कुलान तर चलयांच्या गटांत केरी फोंडेच्या सुरश्री केसरबाई केरकार हायस्कुलान जैत जोडलें. राज्यांत तापमानांत दिसान दीस वाड जायत आसा. वाडट्या गरमी वांगडा सर्वसामान्य आर्द्रतेच्या तुलनेत 14% चड आशिल्ल्यान लोकांक गरमी चड बादता. फुडले 2 दीस वाडट्या गरमी वांगडा आर्द्रताय वाडटली असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. पूण गरमी उपरांत येवपी पावस गोंय तशेंच कोकणांत भरपूर प्रमाणांत पडटलो आनी सरासरी परस चड पडूं येता असो अदमासूय हवामान खात्यान उक्तायला. नैऋत्य मोसमी पावस म्हळ्यार मान्सून जून ते सप्टेंबर मजगती आसतलो अशें हवामान खात्यान म्हळां आनी देशांत सरासरी 106% पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या आनी पावस समाधानकारक आसतलोय अशें म्हळां. हो पयलो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला, तरी मे म्हयन्याच्या अखेरेक सारकें चित्र स्पश्ट जातलें. मजगतीं कांय शाळांनी वर्ग चालू आसात आनी ह्या वाडट्या गरमेंत विद्यार्थ्यांक वतान भरिल्ल्याचें मतींत आयिल्ल्यान असल्या उगड्या वातावरणांत भुरग्यांक व्हरचें न्हय आनी सरकार, भलायकी खातें, आपत्ती वेवस्थापन आनी शिक्षण खात्यान दिल्ल्या शिटकावणीचो पाळो दिवचो अशी शिटकावणी शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हांणी दिल्या. राज्यांतले अपघातांचें सत्र चालूच आसा. चड करून दुचाकीवाले ओव्हरटेक करतना वा हेल्मेट वापरनात आनी वेगान गाडी चलोवन अपघाताक कारणीभूत थारतात. तर कांय कडेन सोरो पिवन वा उलट्या चुकीच्या वाटेन येवन कांय गाडयो आनी अवजड वाहनांनी धपको दिल्ल्यान खूब जाणांक जीव वगडावचो पडला. आयतारा रातीं उसरा कोळंब रिवण हांगा रावपी मूळ झारखंडचे 2 जाण दालू कुजार आनी जीवन सोरेन अशा एका भिरांकूळ अपघातांत सोंपले. ह्या स्वयं अपघातांत तांचो स्कुटरीवेलो ताबो गेल्ल्यान संरक्षक कठड्याक धपको दिवन विजेच्या खांब्याक ते धडकले. मजगतीं कुशावती न्हंयच्या बांद्यार न्हावपाक गेल्ल्या कडेन इम्तियाज मुल्ला ह्या मूळ कर्नाटकाच्या तरणाट्याक बुडून मरण आयलें. आनीक एका अपघात जाता जाता टळ्ळो. परस सागांव मार्गावेली कदंबा बसीचें स्टेरिंग व्हील अचकीत लॉक जाल्ल्यान बस रस्त्याकडेच्या शेतान घुसली. ह्या अपघातांत 4 प्रवासी किरकोळ जखमी जाले. दक्षिण गोंयांतले सगळ्या हॉटेलांचे मालक, वेवस्थापन, लॉजिंग बोर्डिंग, खाजगी गेस्ट हाऊस, पेईंग गेस्ट हाऊस, रावपाची वेवस्था करपी घर मालक आनी धार्मीक संस्थांनी आपल्या कडेन येवपी गिरायकांची वळख पटल्या शिवाय तांकां आपले कडेन रावपाक दिवचें न्हय असो आदेश दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान दिल्या. गिरायकाचे मतदार कार्ड, गाडी चलोवपी परवानो, स्मार्ट कार्ड, आधार कार्ड, पासपोर्ट ह्या सारक्या वळखपत्राची मागणी करची अशें तांणी म्हळां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. भाजपा उमेदवार श्रीपाद नायक आनी पल्लवी धेपो हांणी आयज उमेदवारी अर्ज भरले. आयज सावन राज्यांतल्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी जल पखवाडा कार्यावळी सुरू. राज्यांत आनी देशांत अंदू पावसाचें सरासरी प्रमाण बरें आसतलें, वेधशाळेची म्हायती. पयलो रणजीत क्रिकेट खेळगडे सुभाष कंगराळकर संवसाराक अंतरले.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.